काँग्रेस पार्टीन बरोच टायम काढून बरो विचार करून दोन्ही आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले आसा. एज प्री पोल एलायज ऑफ द काँग्रेस पार्टी फॉर द 2022 असेंब्ली इलेक्शन आमचे कर्तव्य जाता की आम्ही तांचे बरोबर रावप आणि आम्ही तांचे बरोबर रावतले. या दोनूय कॅन्डिडेटांक हांव पयलीं शुभेच्छा दिता आणि तांचे कडेन मागता की टायम जाल्लो आसा. गोंयकारांक कॅन्डिडेट येवपाक जाय जाल्यार कॅन्डिडेटाक मत मारूंक जाय जाल्यार कॅन्डिडेट आपल्या मनान येवंक जाय अशें एक्सपेक्टेशन आसता. म्हणटकर डिले जाल्ली आहा पूण आतां टायम वेस्ट करनासतना सगळ्या गांवांनी तांणी पावून आपली आमी गोंयकारांक कशें न्याय दिवंक पावतले आनी कशें न्याय दितले हें एक्सप्लेन करूंक जाय. आमी तांचे बरोबर आसतले. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी मागता की तांणी गोंयांक न्याय दिवचो आनी लोकांक न्याय दिवचो.